हे 20 तारीख येवपाचे. 19 डिसेंबराक कित्याक आयला, हे हिमेश्वर आकाशवाणी एका सेकंडान पुर्तुगालाक उलयताले. एका सेकंडाच्या भितर वायलीस इतको मोठो पावरफूल. पूण ते आमचो एक गोंयचो पायलट आसलो विमानाचो, ताका ती खबर आसली, सगळी आकाशवाणीन पळयले. आनी पयलो ताणी येवन तांकां सांगलें तुमी 20 तारीख रावं नाका, गोंय सोंपयतले. आनी तेंच्यांनी रिमोट तयार केल्लो. विमानतळार वयचे आनी विमानान बसचे, ते बरे मुख्य लोक आसा ते, आनी तो रिमोट दामचो आनी गोंयची माती करची. हांच्यांनी सांगलें ताका 20 तारीख रावशा तर तुमकां गोंयची माती मेळटली. म्हणून ते 19 डिसेंबराक आयला.